देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. आमी सर्वां देवाचें उतार आयकतां, पूण देवाचें उतार आयकून कितें आमचें तें जायना. पूण कोण देवाचें उतार आयकून मोतीन तो व्हरता आनी तें पाळटा ताका मात्र फळ दिवंक जाता. वय भाव भयणीन, आमी सर्वां देवाचें उतार आयकतां, पूण देवाचें उतार भितर वेता जाल्यार मात्र आमचें तें फळ दिवंक शकता. देवाचें उतार आयकून तें आमी तेंच सोडल्यार मेरेर पडल्या बरी. धमसार येता आनी तें काण उरता. कित्याक सस्नीक जिवीत आमी जोडून वचो म्हणून ताचो उद्देश जावन आसा. तो दीस रात वावरून आसा. आमी संवसाराच्या राटावळ्यांनी बुडाचे, आमी कांट्या जडा मदें पडाचे आनी थंयसर खडपी सुवातेर संतोषान उतार आयकल्ल्या बरी जाता. पूण कश्ट येताना तें सांडिचें म्हणून देमसार थंयसर प्रयत्न करनंत आसा. कित्याक देवाचें उतार कितें करता? देवाचें उतार आमकां आकार दिता. देवाचें उतार आमचे भितर असो अंधकार काडून उडयता. देवाचें उतार आमकां नवी जिणी दिता. आनी हें जावन नजो म्हणून सैतान हर प्रयत्न करता. कित्याक ताका थंयसर येमकोंड तयार करन जाला. पूण आमा सर्वांनी ताच्या सांगाता वसाचें म्हणून ताचें प्रयत्न. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी कितें आयलो म्हळ्यार ताचें दैवीक उतार मास जालें. आनी तें मास जाल्लें उतार आमच्या मदें जियेलो मात्र न्ही, ताणें सस्नीक जिविताची वाट उक्ती करून दिली. हांगासर आमी तर कितें करीचें? देवाचें उतार आमी आयकतां खरें, पूण आयकल्यार कित्याक आमचें तें काम जायना? भुमी आमी पळयल्यार भुमी थंयसर संवसाराच्या स्थापने आदीं भुमी निराकार जावन आसली, अंधकारांत बुडिल्ली आनी थंयसर रिती ती जावन आसली. पूण पवित्र आत्मो थंयसर उदकाच्या राशींत वाळून आसलो. पूण केदळा पवित्र आत्मो तें दैवीक उतार त्या भुमी थंय हाडटा. भुमी मोगान तें स्विकार करता. उतार सांगल्या थवळस अंधकार धांवता, उजवाड जाता आनी थंयसर आकार येता. बरी जीण थंयसर बरें एक उत्पन्न जावचें आमी पळयता. तशेंच भाव भयणीनो, केदाळा देवाचें उतार आमकां परगट जाता. देवाचें दैवीक उतार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त केदाळा आमचे भितर थंयसर निवास जाता. तवळ मात्र केदाळा आमी त्या पवित्र आत्म्या बरीत जावन तें उतार आमचे भितर आमी भुमीन स्विकार केल्ले बरी स्विकार करता. कितेंच थंयसर कितेंच आमकां प्रश्न येनासतना, कितेंच आमचें तें गोंदळ जायनासतना आमी स्विकार करता. वय ही उतरां जीव जावन आसात, ही उतरां काम करतात, ही उतरां दोन दारीची थालवार म्हणून आमी स्विकार करता. तवळ मात्र आमचें तें काम जातात. आमचे भितर असलो अंधकार धांवडायता, ती उतरां अंधकार धांवडायता. कित्याक जेजू उजवाड जावन आसा आनी आमचे भितर तें आकार येता. कित्याक पवित्र आत्म्याक दिलां आमचें तें जेजू क्रिस्ताचें रूप दिवंक आनी आमचें तें रिती आसलें तें सगळें भरती जाता. कितें तें पवित्र आत्म्याची फळां आमचें तें येतात. आनी हें जायचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा देवान जेजू क्रिस्ताक पाठयलो. हो मोग आमी अनुभव करीचे आनी सासनीक जिवीत आमी जोडीचें म्हणून. तर भाव भयणीनो, देवाच्या उतरांत इतली सकत आसा. आमी भुमी पळयल्यार आजून ती सृश्टी आमच्या मुखार आसा. आजून ती थंयसर काम करन आसा. देवाच्या उतरा खाल ती चलून आसा. आज म्हाका आनी तुका रचलां जाल्यार देवाचें उतार आमी पाळन देवाच्या संतोषान भागीदार जायचें म्हणून, त्या सासनीक जिवितान भागीदार जायचें म्हणून. आनी तें दैवीक उतार जावन आसा. जेजू क्रिस्त शब्द मनीस जालो. आज तुजे भितर आनी म्हजे भितर मनीस जाला गी. तो मनीस जावन आसा खंडीत. तो मेला पुनर्जीवन जाला. तसो आत्मो म्हजे भितर आसा गी. खंडीत जेजूचें उतार केदाळा शुभ वार्ता आमी स्विकार करता. तवळ आमचें तें फळ दिवंक शकता. आमेन.